मुखेल उल। शुभ वेळार हांवें तुजो उलो आयकलो आनी तारुणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो। नियालाक आदार। प्राचीत काल आमकां देवा लागीं परतून येवंक एक आमंत्रण। आमी सगळीं पातकी सोंसूत आमी पातकान बुडल्यान। ह्या काळान आमकां ही एक संदी पातकांतली भायर सरूंक, जशे भाशेन पावलू कोरीतकारांक विनोती कोत्ता। देवाचे वेंगेन परतून येवंक आमकांय सगल्यांक देवा लागीं परतून येवंक ही एक संदी। प्राचीत काळार आमी उपास कोत्ता, कित्याक आमी पातकी आनी आमच्या पातकाचें आमी दूख धरता। ह्या आमच्या पातकाक लागून देवाचो पूत जेजू खुर्सार मेलो। मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आमकां अशें मेळटा, तुमी उपास कोत्तात तेन्ना दोंग्या भाशेन खोंतीचें रूप तुमी घेवं न्हय। आपूण उपास कोत्ता म्हूण लोकांक दाखोवंक ती आपल्या तोंडार कालोख घालतात। उपास कोत्तात तांणी कोणाकूच दाखोवं न्हय। तो उपास जावन दी आपलोच मोग देवा बापा सोबे। तो उपास करून जर आमी कांय दुडू एकठांय केले ते गरिबांक वांटूंक गरज। उपास फक्त पोटा विशीं जावं न्हय, पूण जावन दी वायट उतरां आनी वायट करण्यो करपाचें सोडून आनी हें सगलें फक्त प्राचीत काळार न्हय पूण सदांकाल सांबाळूंक। जर हें आमी सगलें करूंक पावलीं तर शुभ वेळार देव आमचो उलो आयकतलो आनी तारुणाच्या वेळार आमकां वळखतलो आनी आदार दितलो। म्हजो थाराव। हांव म्हजें जिवीत सदांकाल पातकान न्हवसरूंक वावुरतलें।